विधानसभेचे जेन्ना अधिवेशनां सुरू जातली तेन्ना आदले सभापती राजेंद्र बाब आर्लेकार हांणी एक बरी सुरवात केल्ली. विधानसभेचें काम लोकांक दाखोवपाची वेवस्था केल्ली आसा. लोकांक दाखयलें जाल्यार तें लोकांक कळपाची वेवस्था जाय न्ही. आनी तें कळटलें जाल्यार तुमी इंग्लीश थंय फटफटायली म्हणून कळटलें? 100% लोकांक इंग्लीश कळटा. म्हणटकच तें कामकाज हेंय बी जे भाशेचेर गोंय राज्य उबें आसा ते भाशेंतल्यान जावपाची गरज आसा. आनी कोणूय म्हणटलो हो दुराभिमान म्हणजे अति अभिमान भाशेचो न्हय. संविधानान जी राज्य घडयल्यात आनीक स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्टान जी प्रांत रचना केल्या ताजी फाटली भुमिका हीच. ताजे फाटलें मुख्य तत्व हेंच की प्रत्येक राज्यान आपले भाशेचो मोग आनी अभिमान बाळगुचो, ती भास उदरगतीक पावोवची आनी ते भाशेच्या आदारिल्ली जी संस्कृताय आनी अस्मिताय आसा ती फुलोवची. आनी अशे रितीन भारतांतली सांस्कृतीक विविधताय फुलची, ती नश्ट करून एकाचेर येवची न्हय हो विचार. आनी हें जर घडटलें तर गोंयकारांनी, प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक गोंयच्या लोकप्रतिनिधीन हें लक्षांत दवरपाची गरज आसा की जे बुन्यादीचेर गोंय राज्य उबें आसा ती खणून उडोवं नाकात. ती खणून उडोवपाचें वायट कर्म करूं नाकात. राजेंद्र बाब आर्लेकार हांणी विधानसभेंतलें कामकाज कोंकणींत जावचें म्हणून एक बरो आरंभ केल्लो. तो बंद जाला अशें ना, पूण अजून कांय लोकांक ही खुरखुरी आसा की आपल्याक ही भास येता म्हणून सांगपाची. अजाप इतल्यान दिसता की अजून पुर्तुगेजीन कोण उलयना, बाकीतल्या भाशांनी उलोवन जालां. ती म्हाका कळटा म्हणून दाखोवपाक. तो जागो न्हय तो जागो तुका कितें दिसता तें व्यक्त करपाक आनी त्याच बरोबर तें लोकांकय कळपाक. ज्या लोकांनी मत दिवन तुका थंय धाडला त्या लोकांकय तें कळपाची गरज आसा. ही वेवस्था केल्ली आसा आनी म्हणून विधानसभेंतलें कामकाजूय बी जे भाशेचेर गोंय राज्य उबें आसा ते भाशेंतल्यान जावपाची गरज आसा. हें जितले बेगीन विधानसभेंतल्या 40 वांगड्यांक कळत तितली विधानसभा बरी चलूंक पावतली, तितली विधानसभा मेकळेपणान स्वताक व्यक्त करूंक पावतली आनी तितले बरे रितीन थंयचें कामकाज लोकांक कळूंक पावतलें. हें केन्ना घडटा तें पळोवंक जाय. लोक पळयता, लोक पळयना अशें न्ही, लोकांक हें कळना अशें न्ही. घडये कोण कोणाच्या घराचेर फातर मारना जायत, पूण कोण कसो वागता हें लोक पळयता आनी त्या प्रमाणे आपली फुडली तयारी करता. देखून 40 वांगड्यांनी अशें समजुचें न्हय की आमी जिखून आयले, आतां लोकां कडेन आमचो कांय संबंद ना, आतां लोकां विशीं आमचें कांय कर्तव्य ना, आतां लोकां विशीं आमची कांय जबाबदारी ना. तुमी लोकांक जबाबदार आसात. आनी लोकशायेंत जें ठरयलां, जी बुन्याद घालून दिल्या ती बुन्याद पाळप, तिचो मान राखप हें तुमचें कर्तव्य आसा, तुमची जबाबदारी आसा. गोंयचें बरें जातलें, गोंयचो एकवट उरतलो, गोंयची भास फुलतली, गोंयची संस्कृताय फुलतली, गोंयची अस्मितायेची सारकी वळख संवसाराक मेळटली जाल्यार दरेका आमदारान, विधानसभेच्या दरेका वांगड्यान, कित्याक फाल्यां कांय मंत्री आसतले, कांय आमदार आसतले, आनीक एक सपूत आपल्या मनांत घेवपाची गरज आसा. विधानसभेन सपूत घेतला तो संविधाना कडेन निश्ठ दवरपाचो. ताणें आनीक एक सपूत मनांत घेवपाची गरज आसा की गोंयचे कडेन एकनिश्ठ रावपाचो, गोंयचे भुंये कडेन एकनिश्ठ रावपाचो. तें काम जर ताणें केलें ना जाल्यार 5 वर्सां ताच्यान आपल्याक जाय ती मस्ती करूं येता. 5 वर्सां उपरांत तो खोले जावं येता.